आय मोगाच्यानो परत एक पुटी तुमच्या मुखार इमानुएल घराचें काम जाता येता ह्याच म्हयन्याच्या 26 तारखेर शनिवारा ह्या घरांत वकाल हांगासर पळया काम जाता येता काक्साची गुंडी थोड्या दिसा पयलीं हांवें सांगिल्लें काम रावयल्लें कित्याक म्हळ्यार फायनान्शियली प्रॉब्लेम आशिल्ल्यान काम रावयचें पडलें आनी आज परत हें काम हांवें सुरू केलां कित्याक म्हळ्यार आनी दीस नात आनी प्लंबिंगाचें काम जाता पळया प्लंबिंगाचें हांवें करचें कित्याक म्हळ्यार दिवंक आमचे कडेन तितले कोणा कडेन नात आनी आतां मुखार हांव येता पळया हांगासर इल्लें सारुणेचें काम जावन येलां आनी बाकी आसात आनी आज मेस्त्री आसात पळया हांगासर काम करन आसात म्हणजे एक 75% काम जावन येयलां आनी हांगा टायल्स पळया घराचे टायल्स पळया कुंद्याचे टायल्स बाकी आसात बसोवंक मेन डोर धरणीचे टायल्स आनी जाल्यात एकोडो पेंट जाला पेंट हाडला दारां जावन बाकी आसात हांव आतां किचनाक येता किचनाचें इल्लें बाकी आसा काम हो एक टॉयलेट हाचे फुल्ल टायल्स बसून जाल्यात पळया कोंबडी बसयलो हांगासर येता बेशन हें आसा एक बेडरूम टायल्सी जाल्यात हे एक व्हडलें हॉल आनी हांगासर हो कसो उद्देश म्हजो परत हें घर 26 तारखेर म्हणजे एप्रिलाच्या 26 घरांत वकाल हांगासर इल्लेशें काम बाकी आसा मुखाच्यान फायनान्शियली प्रॉब्लेम जाल्ल्यान हें हांवें रावयल्लें आनी आज एक मनशान तें कश्ट पळोवन ताचें तावन जावचें इल्लेसो सांगातपण म्हाका दिलां तशें जाल्ल्यान हांवें काम हें चालू केलां आनी ही इल्लेशे कश्ट आसात देखून तुमचे कडेन विनंती मोगाच्यानो सांगात दिया आनी परत एक फावटी तुमकां सगळ्यांक कोण हो व्हिडिओ पळयता तांकां ह्या घरांत वकलाक मोगाचें आपोवणें दिता देव बरें करूं.